उपरांत सुद्दां आमचें हार्वेस्टिंग कंप्लीट जालें नासलें. खुबशीं शेतां स्टँडींग क्रॉप तसोच आसलो शेतांनी आनी लोकांचें सामकें क्रॉप सामको रेडी म्हणजे तोंडां पडपा सारके स्टेजीर तो आसलो. पूण लकीली अंदू 20 तारखेक पावस स्टार्ट जालो आनी पावस स्टार्ट जालो तो एकदम सामको एकदम मोठ्या प्रमाणात जालो. म्हणजे बारीकसो पडलो गेलो असो ना, पावस एकदम चड मोठो पडलो आनी ताका लागून कितें जालें, आमची जे पळय स्टँडींग क्रॉप आसलो थोड्या एरिये भितर तो क्रॉप कंप्लिटली बुडलो, जेणे करून तो लोकांक शेतकऱ्यांक 100% लॉस जाले कडेन आसा. हें लॉस जें आसा तें सम पार्ट ऑफ धारबांदोडा तालुका, सांग्या भितर मेजर जाल्या, केप्यांक जाला, सालसेतीक जाला आनी थोड्या प्रमाणात काणकोणाक अशें करून हें लॉस जाले कडेन आसा. आनी सादारण आमी ह्या पिरियडा भितर जेंचे पळय लॉस जाला ते लॉस आनी ती एप्लिकेशन जी घेवपाची ती आमी प्रत्येक शेतकाराच्या घरा कडेन वचून आमी एप्लिकेशन घेतल्या.